विसवा उपरांत तुमचो येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। राज्यांत गोमातेचेर जावपी अत्याचार थांबोवपाक सरकारी यंत्रणांक अपेस आयला। राजकारण्यांक तशेंच मुखेलमंत्र्याक गो हत्या थांबोवपाक अपेस आयला म्हण गो रक्षा मंचान सरकाराचो निशेध केला। आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस। आम्ही तुमच्या समोर मांडलेले की उजगावचो जो स्लॉटर हाऊस आसा जो सरकाराचो आसा ताच्याकडे लीगल कसले डॉक्युमेंट ना, नो FDA लायसन्सीस, नो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड परमिशन, नो FSSAI लायसन्स, स्टर्निंग गन ना। वेरॅज आमची 296 ऑफ 2013 म्हणजे रीट पिटिशन असली 2013 आणि त्या पयलींची 2008 ऑलरेडी क्लियर कट हायकोर्ट डायरेक्शन्स असले तांकां की यू कॉम्प्लाय ऑल दिस to start it, to run it. It is duty of the government and the officers to look after it and all certificate you carry and then you work. हे जे तुमका दिसून आयला कालचे असेंब्ली पयली उलयलो मायकल लोबो की आमकां मास्क खावंक मेळना, जो सरकारातलो उपसभापती आनी गोरक्षक खंय थंय आडयतात आनी हे करतात चल्ला थंय। आमचे कामूच आसा, आमी इलिगॅलिटी आहा त्यो एक्सपोज करप ते करीत आयल्ले आसा, पूण आमी पीसफुल मुवमेंटान गेल्या। गोरक्षक अजूनपर्यंत अग्रेसिव्ह जावना, हिंदू समाज अजूनपर्यंत अग्रेसिव्ह जावना, पण हिंदू समाजाक जागोवपा खातीर सगळ्यो संघटना आज तन मन धन लावन काम करीत आसा। वेगवेगळे विषय आसा, भितरलो एक महत्वाचो विषय आहा गोरक्षण। तुज्या काळात चडांत चड गो हत्या घडटात। आज तुम्ही बेकायदेशीर जे गायचे हत्या करतात त्यांना हे भाजपाचो संघाचो मनीस म्हणणारो मनीस मुख्यमंत्री पदार असलेलो आज थंय त्यांना पूर्ण सहयोग दिता। खरें तर ह्या मनशाचेर म्हणजे ती गाळ आसा ती हांव मारिना, कित्याक आमच्यो वेगवेगळ्यो भयणी आसा हांगा। अशा प्रकारचे हे राजकारण हे करता, मागीर तुम्ही कसले समाजाचे रक्षण करता, कितें करता? वयल्यान तो मागणी करता की तेंचेर गोरक्षकांचेर कारवाई करप, आमचो गुन्हो कितें तो सांगचो, पूण एकू लायक मनीस ना थंय हिंदू सांगपाक थंय। म्हणून हे सगळे शंड आमदार बीजेपी आणि काँग्रेसचे हिंदू भितर यांच्यानी एकट्यान पर्रीकरान उत्तर दिवंक ना, सभापतीन दिवंक ना, म्हणून आम्ही या सगळ्यांचो निषेध करता आणि मावीन बुद्धींचो